नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी केरळांतल्या तरेकवार शारांक भेट दिवन कोंकणी भाशिकां कडेन संवाद सादलो. कोंकणी भाशे खातीर वावर केल्ले पद्मश्री पुरस्कार जैतिवंत नारायण पुरुषोत्तम मल्ल्या हांची तांणी भेट घेतली. मंदिराक भेट दिवपा सयत सेवाभावी संस्थांक लेगीत तांणी भेट दिली. कोंकणी साहित्यीक नारायण पुरुषोत्तम मल्ल्या हांणी कोंकणी भाशे खातीर व्हड योगदान दिलां. कोंकणींत बरींच पुस्तकां बरयल्ल्या नारायण मल्ल्या हांकां 2005 वर्साचो कोंकणी भाशा प्रचार सभेचो पितामह हो भोवमान फावो जाला. कोची हांगा मुखेलमंत्र्यांनी अप्पू भट, विनायक पंडीत आनी रंगा भट्ट हांच्या यादिस्तिकांक भेट दिवन तांकां आर्गां ओंपलीं. 17व्या शेंकड्यांत ह्या तिगां शास्त्रज्ञांनी 700 प्राण्यांची चित्रां काडिल्लीं. देवनागरी कोंकणींतल्यान ह्या तिगांनी संशोधन बरोवन काडलां. एर्नाकुलम हांगा अनुग्रह चॅरिटेबल ट्रस्टान वार्तालापाची कार्यावळ आयोजीत केल्ली. कोंकणी भाशिकां कडेन मुखेलमंत्र्यांनी हे वेळार संवाद सादलो. हांगाच्या कोंकणी भाशिकांनी कोंकणी संस्कृती जपपा सयत कोंकणींतल्यान साहित्य लेगीत तयार केलां. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी ह्या सगळ्यांची तोखणाय केली. तिरुमला देवस्वम गोशीपुरम देवूळ हे कोची हांगाचे गौड सारस्वत ब्राह्मण समाजाचे श्रद्धास्थान. ह्या देवळाक भेट दिवन मुखेलमंत्र्यांनी दर्शन घेतलें. एर्नाकुलम हांगा अनुग्रह चॅरिटेबल ट्रस्ट हे बायलां खातीर निवारात चलोवपा सयत बरोच सामाजीक वावर करता. ह्या ट्रस्टाक भेट दिवन मुखेलमंत्र्यांनी तांच्या वावराची म्हायती घेतली. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांची मन की बात कार्यावळ मुखेलमंत्र्यांनी कोंकणी उलोवपा लोकांसयत आयकली. एर्नाकुलम हांगा तिरुमला देवळांत तांणी देवाचें दर्शन घेतलें. 17व्या शेंकड्यांत गोंयच्यान बऱ्याच लोकांनी केरळांत स्थलांतर केलें. कोची, एर्नाकुलम हांगा बरेच कोंकणी उलोवपी लोक आसात. तांच्यो भेटीगाठी मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी हे वेळार घेतल्यो. गोंयचे 8वें विधानसभेचें 9वें अधिवेशन 24 मार्च सावन सुरू जातलें. राज्यपाल श्रीधरन पिल्ले हांणी हे संबंदीची अधिसुचोवणी जारी केल्या. विधानसभेचें अर्थसंकल्पीय अधिवेशन 24, 25 आनी 26 मार्च अशे 3 दीस चलतलें. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत 26 मार्चाक 2025-26 वर्साचो अर्थसंकल्प सादर करतले. अर्थसंकल्पाक आतां फकत 1 म्हयनो आशिल्ल्यान खात्या वतीन अर्थसंकल्पाची तयारी नेटान सुरू आसा. आतां मेरेन 80% खात्यांच्यो बसका पुराय जाल्यात. खात्याच्या मंत्र्यांक नियाळ सादर केल्या उपरांत मुखेलमंत्री अर्थसंकल्पांतले तरतुदीचो नियाळ घेतले. खाते मुखेली कडल्यान ही म्हायती मेळ्ळ्या. अधिवेशन 24 मार्च ते 26 मार्च ह्या काळात जातलें. अर्थसंकल्पाची तारीख निश्चित जरी नसली तरी तो 26 मार्चाक सादर जावपाची शक्यताय आसा. अर्थसंकल्पाक आतां 1 म्हयनो आशिल्ल्यान खात्या वतीन आतां निमणो नियाळ घेतले. अर्थ खात्या वतीन विविध खात्यांच्यो 80% बसका पुराय केल्यात. गोवा चेंबर, लघु उद्देग संघटना, TTAG, बार अँड रेस्टॉरंट ह्या संघटनांच्या प्रतिनिधीं वांगडा आतां मुखेलमंत्री बसका घेतले. ह्यो संघटना मागण्यांची निवेदनां मुखेलमंत्र्यांक सादर करतल्यो. केंद्रीय अर्थसंकल्प फेब्रुवारींत सादर केला. सत्तरी आनी दिवचल वाठारांत काल 8 वेळो पावस पडलो. फाटल्या कांय दिसां सावन राज्यांत तापमान सामान्य परस चड आसा. गोंय वेधशाळेन काल सकाळीं राज्यांतलें उण्यांत उणें तापमान 25.6 अंश सेल्सियस इतलें नोंद केल्लें. सामान्य तापमाना परस ते 4.8 अंश इतलें चड आशिल्लें. वास्कोच्या रवींद्र भवनांत कोंकणी चित्रपट महोत्सवा खाला 3 कोंकणी चित्रपटांचें प्रदर्शन आयोजीत केलां. हो महोत्सव 24 ते 26 फेब्रुवारीक जातलो. हो चित्रपट महोत्सव सगळ्यां खातीर मुफत आशिल्ल्यान रवींद्र भवनाचे अध्यक्ष जयंत जाधव हांणी ही म्हायती दिली. ह्या वेळार उपाध्यक्ष डॉ. धर्मेंद्र प्रभुदेसाय, सदस्य शांताराम पराडकर, रवळनाथ पेडणेकर, अंकुश च्यारी, दामू गुजरेकर, सदानंद घोणसेकार, दिलीप काजळे तशेंच प्रवेश आमोणकर, रवींद्र भवनाचे अधिकारी बरेश नायक हाजीर आशिल्ले. ह्या महोत्सवाचें उक्तावण मुरगांवचे आमदार संकल्प आमोणकर हांचे हस्तुकीं जातलें. आयज सांजे वेळार 7 वरांचेर दिग्दर्शक निहाल च्यारी हांचो आदेस आनी सवंग हे 2 कोंकणी शॉर्ट फिल्म दाखयतले. ताचे पयलीं श्री गजानन गणरया आनी श्री दामोदर म्हज्या देवा ह्या 2 म्युझिक व्हिडिओचें सादरीकरण जातलें. 25 फेब्रुवारीक सांजे वेळार 7 वरांचेर काजरो जाल्यार 26 तारखेक पेद्रू पोदेर हे कोंकणी फिचर फिल्म दाखयतले. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक विभागाच्यो फुडल्यो प्रादेशीक खबरो तुमकां आयज सांजे 7:20 आयकपाक मेळटल्यो. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.